हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमोगाचो येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलांक. हांव आसां गाब्रियल गोम्स. एक नयो टॉपीक तुमचे बरें घेवन येता. पयलीं सद्याक तुम सगळीं कशी आहाय? बरी आहाय न्हू? नयो टॉपीक तुम टायटल ऑलरेडी वाचिलो आसतलो मुगेलो वयलो. लव मॅरेज और अरेंज मॅरेज और प्रपोजल मॅरेज विच इज सक्सीड. हे क्वेश्चन जावन आहा तुमकां सगल्यांक विचारूं सोदिता. म्हणजे लव मॅरेज, प्रपोजल और अरेंज मॅरेज हुंची सक्सीड जात तें. हांव आतां सांगूंक सोदीत तुमकां हे वस्तूक म्हणजे लव मॅरेज और प्रपोजल मॅरेज आतां जनरेशन जायती फेस कोताय. तेमकां समजिकाय मेळना कित केल्यार बरें अशें तें. आमच्या टायमार आमगे काजार जिविता टायमार आमी लव मॅरेज जातालें टुवेल डोगून, आनीक मोस्टली प्रपोजल मॅरेज जातालें और अरेंज मॅरेज. आमच्या टायमार आमी कितें चोयता तें सांगोत तुमकां. म्हज्या टायमार आमी फॅमिली बॅकग्रावंड चोयतालीं. तेंगे फॅमिली केशी, जावं चेड्या जावं चेवडा जावं. चेवडागे चोयतालो, चेवड चेड्यागे चोयतालो. तेंगे फॅमिली केशी आहा बाबा, तेंकां रावपाक घर आहा ना तेंवूय गरजेचें जावं चेवडाक. आनी चेड्याक गरजे आसोता बाबा तेंगे फॅमिली केशी, तें चेवड केशें कितें. आनीक आमच्या टायमार तें चोयतालीं. आनीक मेन चोयतालीं कितें बाबा, दुसरें म्हणटाय तें हायट चोयतालीं आनी एज कितू आहा तें चोयतालीं. आनी चोच्या बरें दिसत जाल्यार तें एक चोयतालीं. हे तीन वस्तू चोयतालीं. आनीक फॅमिली बॅकग्रावंड आमच्या टायमार अशें आसलोलें. आनीक हायटूय चोयतालीं म्हूण जावं म्हूण तूं. आनीक अरेंज मॅरेज हें म्हणजे हें कोन्न जातालें. आनीक हितूंक जायत लोक सक्सीड जाला ना न्हू, जाला. आतां मॅरेजी तुगेली मुगे चिंता प्रमाण हांव तुमकां सांगोतां. तुमगे कितें तें तुमी कॉमेंटांक म्हाका सांगोचें. मुगे हेजे प्रमाणे लव मॅरेज आनी अरेंज मॅरेज देर इज नो गॅरंटी. आतां तुमी म्हटलीं कित्याक काय म्हूण. लव मॅरेज तुमी चूज कोन्न तुमची खुशेन तुमी एकमुका हें कोन्न, जावं इमोशनल और जावं एट्रॅक्शन तुमी मोगान पोटाय. आनीक मुळो आहा मोग कुड्ड म्हूण. आनीक जाता. आनीक एक पाटी मिसअंडरस्टँडींग क्लिक जाता. आनीक लव मॅरेज आहा ती लागून पिडे जाता. तें हांवें म्हज्या दोळ्यान चोयलां. आनीक प्रपोजल मॅरेज और अरेंज मॅरेज त्यूय बी जायत पाटी पिडे जाता. कितकोन जायत भाशेन जावं मिसअंडरस्टँडींग तेंगे दोगांयलें हें जायना, चिंतप दोगांयलें सारकें जायना, ओ कितें मिसअंडरस्टँडींग हें जाता. मुगे हेजे प्रमाणे लव मॅरेजी आनी अरेंज मॅरेज और प्रपोजल मॅरेज
100% गॅरंटी दिवपा जायना. आतां मुगे हेजे प्रमाणे तुमी म्हाका कमेंटान सांगाय कितें अशें तें तुमकां कितें दिसत तें. मुगे हेजे प्रमाणे हांव सांगोतां मुगे गिन्यान प्रमाणे लव मॅरेज जावं एरेंज मॅरेज जावं सक्सीड करपा जाता, सारकी 100% सक्सीड जावपा जाता. हितूंक दोगांयचोय जावं चेड्याचो जावं चेवडाचो इक्वल म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आसपा जाय दोगांयचें, जाल्यार 101% मॅरेज सक्सीड जावपा पॉसिबिलिटी आहा मुगे चिंतप प्रमाणे. तुमी आतां कितकोन काय म्हटलीं, हांव तुमकां एक एग्जाम्पल सांगोतां. जावं एरेंज मॅरेज जावं लव मॅरेज, हो दोगांयकूय एग्जाम्पल लागोता. कितकोन जेन्ना एक चेडो एक कोणाक चेडाको उलयता वो कितें येता तें बायले एके पाट दिश्टी पडा काजो जातरी. तेवढ्या बायल दुबाव हाता, तें जालें तेवढ्याय कॉन्फ्लिक्ट जावपा जाता, तें मिसअंडरस्टँडींग. आनी दुसरे सुवातेर जावं कोणूय बायलो जावं दादलो जावं बायली ती घोवा वो बायलेक सांगताय, बायले जो तूं सांगताय तुगे घोव एशें कोता तेश कोता तेश कोता तेश कोता, आनी तेवढ्या बायल त्या भायले मनशागे आयकोन तेमच्या दोगांचे भितर कॉन्फ्लिक्ट जावपा शकता. ते खातीर हांवें म्हळां पयलींच हितूंक सक्सीड जावपाक दोगांयलो इक्वल शेअर आसूंक जायो. दोगांय एकामेकाक विश्वासी म्हणजे कॉन्फिडंट. दुसऱ्यान सांगिल म्हूण तुवें आयकोन घुसपड करून कोंता येना. चोय कितें आहा, लोकांक जायत लोकांक बरो जालो कोणाकूय नाका. आतां घोव बायल बरी कोण चलता जायत बायल शेजऱ्याची आवो तुगे फामिलीची दुसरी ती मोदें तुका फूंट घालपा सोदताय, ती तेंकां नाका तेंको चोवपा जायना. तुमी दोगांय घोव बायलां बरे भाशेन चलताय ती. त्या खातीर घोव बायलांचो एकवट एकदम घोट आसूंक जायो, म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आसूंक जाय एकामेकाक. कोणें कितें सांगो तें आयकोंक श्रीपण आयकल्यार एकान आयकोन तेका तुका दुबाव जाल्यार डायरेक्ट घोवाको विचारूंक जाय अशें आपल्या सांगिलां हुमक्यांनी सांगिलां, सारकें नांव सांगूंक जाय हुमक्यांनी सांगिलां आपल्याक अशें हें सारकें वो ना तें बायलेन घोवाको विचारपा जाय, वो घोवान बायलेको विचारपा जाय आपल्याक भायल्यान न्यूज मेळ्ळा अशें हें सारकें वो ना. घोव वो ना म्हणटा वो बायल ना म्हणटा जाल्यार तें मानून घेवपा जाय आनीक एकवट सांबाळूंक जायो. कित्याक हांवें दोळ्यान चोयलां जायत लोकां नाका बरें जालोलें. हांव पयलें सांगता पयलेंसो सांगून येयलां, लोकांक नाका तुमगेलें बरें जालोलें. घुसपड करपा 100 लोक आहा. तुम बरें जालें जायत तुमकां भायलो लोक लागना. हें मुगे चिंतप हांव. घोव बायल घोटे आहाय जायत तुमकां कोणूय लागना. तुका हें सांगता तें सांगता तें सांगता जायत लोक सांगता तुमचे काना हें कोताय हें कोताय तुमकां सेपरेट करपाक वो तुमकां तुमचे भितर क्लॅश करपाक. त्या खातीर लव मॅरेज आनी एरेंज मॅरेज हितून कांय प्रॉब्लेम ना. लव मॅरेज करता तूं तेगे सगळें जाणा हें सगळें तेगे हिस्ट्री जाणा, तुमगे दोगांयनी पयलोसो तुमी तें वळखत तेका हें जाता. अशें करून दुसऱ्यान मागीर हें केलें म्हणटा तेवढें क्लॅश जावपा जाता.
आनी प्रपोजल वा एरेंज मॅरेज सेम वे दुसऱ्यांगे हेणें तुमगे घरांक घुसपड जावपाक शकता. ह्या खातीर आमगेल्या धर्माक पाद्री मुखार म्हणलो सुखां आनी दुखांक एकमुखाक एकठांय एकोड्यान रावपा जाय. सूख आहल्यार आनी दूख आहल्यार एकठांय रावले म्हणून जायना. दूख आहल्यार पयस गेले वा सूख आहल्यार एकठांय रावपाचें हें रॉंग. चोय मनशा जिवितांत सूख आनी दूख हें दोनी हें भाव भयणी भाशेन ही आसतायच. ही नाय म्हूण नाय, आसाच सूख आनी दूख. म्हणजे फॅमिली मदें आसताच सूख आनी दूख दोनी आसताय. वयर सकयल जाताच लायफान. हे 101% जायना कोणालें ना. जावं ग्रेस्त जावं गरीब जावं कोणें जावं सूख आनी दूख मनशाक आसा. हें मुगेलें चिंतप आनी हें मुगे एक्सपिरियन्स. त्या खातीर गो बायल गोट आहल्यार तुमकां तिसरो कोण लागना. जोरी तर तुमी दोगांय घोव बायलां सांगातान आनी चोय घोवाक बायलेचो हें जाय पडटा. घोव कितेंय करूंक शकता बायल घोटी आहल्यार घोवा कडेन आनी बायली कितें हें जावपाक शकता घोवागे हें आहल्यार. म्हणटा त्या खातीर मुगे चिंतप प्रमाणें लव मॅरेज ऑर एरेंज मॅरेज तितून कांय प्रश्न ना. लव मॅरेज तुमी सगळें जाण हें कोताय आनी पूण तेतून हें जाता. त्या खातीर दोगांयचो एकूच घोट आहल्यार तुमगेलो काजराचें जिवीत सक्सीड जावपाक शकता. हांव समजता तुमकां मुगे हेजी समजिकाय मेळ्ळीच म्हूण. आनी कोणाकय समजिकाय मेळना जाल्यार म्हज्यान एक्सप्लेन करून सांगूं जाता. आनीक सदां भाशेन कोणें सबस्क्रायब केलें तेंकां चड देव बरो कर म्हणटा. आनी केलें ना तेमकां सबस्क्रायब करया म्हूण मुगे चॅनलाक सपोर्ट करया म्हूण हांव विनोती कोता. आनीक मोग आसूं दुसरे व्हिडियोचेर दुसरे टॉपिकाचेर मागीर मेळचें. थँक्यू.